म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा सूख आनी ही कविता बरयल्या बाकीबाब बोरकर हांच्यानी. सूख ना रे पयस पळय उदक कशें व्हांवता. सूख ना रे पयस पळय उदक कशें व्हांवता. पुजांक वशी जाल्यार मात पारज जावन धांवता. सूख पेंवता नुस्तें कशें, सूख पेंवता नुस्तें कशें धरूंक गेल्यार बुडटा. पिसोळेशें भोंवता पूण झोपय घाल्यार हुट्टा. ओतात आंग चाट्टा माजर, ओतात आंग चाट्टा माजर फुलार भोंवर चडटा. आड्यार चोडून बोकड्या पील, आड्यार चोडून बोकड्या पील कोमरी आकरी खुंटा. जांबळी काळी चिऱ्या बनत, जांबळी काळी चिऱ्या बनत जाणटी जावन लकल्या. पाचवी वाल हडव्या फुली आंगार तिच्या पिकल्या, आंगार तिच्या पिकल्या. लेकूर वळ्या केळीर झडली, लेकूर वळ्या केळीर झडली कूड चाफ्याची फुलां. हरयाळेर भोंवता कोमी, हरयाळेर भोंवता कोमी रापत आपल्या पिला, रापत आपल्या पिला. प्राण पळय असो तुजो, प्राण असो पळय तुजो जळमळाक सांडला. प्राण पळय असो तुजो जळमळाक सांडला. माई मोगान तेमशी जाल्यार, माई मोगान तेमशी जाल्यार सुखच चाटे पावला, सुखच चाटे पावला. भोगचे तुवें म्हणून सूख, भोगचे तुवें म्हणून सूख भोवतणीच भोंवता. भोगचे तुवें म्हणून सूख भोवतणीच भोंवता. ना रे सूख पयस, ना रे सूख पयस पळय उदक कशें व्हांवता, उदक कशें व्हांवता पळय उदक कशें व्हांवता. देव बरें करूं.